सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. जेजू शिनागोगांतलो बायसन वेतस शिमाऊंच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुवांव ताचे सांगात आसले. सिमाऊंची सासूमाय तापान न्हिदिल्ले. जेजू थंय पावतस तांणी ताका तिचे विशयांत खबर दिली. तो तिचे सरशीन गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयलें. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती ताची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीत बुडतस सुमेस्त पिडेस्तांक आनी देंवसार लागलेल्यांक लोकांनी जेजू सरशीन हाडले. सगळे शहरच त्या घराच्या दरवाटे लागीं जमो जाल्ले. तरावळ पिडेनी कश्टतल्यांक जेजून गूण केलें. सबार देंवसार धांवडायले. पूण तो कोण म्हूण ते देंवसार जानासले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या दीस जेजू उठलो आनी जण नासलेले एक सुवातेक वचून थंय मागणें करूंक लागलो. हेणे सिमोन आनी ताचे सांगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काडून ते म्हणाले, सक्कडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, वचोया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळेक आनी शाराक. थंय हांवें सुवार्ता परगट करीत जाय. हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो आख्ख्या गलिलयांत भोंवून तांच्या शिनोगोगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देंवसार धांवडायत आसलो. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, गेले ते वर्साच्या अकराच्या म्हयनो म्हणजे डिसेंबराच्या 14 तारखेर अमेरिकांत कितें घडलें म्हणून सक्कडी आमकां सगळ्यांकी आमच्या मोतींत उगडास आसा. 20 वर्सांचो भुरगो थंयसर एका इस्कालाक बसून 20 नेण्ट्या भुरग्यांक थंयसर गुळो घालून जिशी मारता. आनी उपरांत फाटीं घरा वचून थंयसर तो जीवघात करून घेता. हें पळयल्लो सगळो संवसार आपणाच्यो बेजाराय उसारता. मात्र न्ही, अमेरिकेचो अध्यक्ष बराक ओबामानी थंयसर मस्त बेजाराय उसारली आमी पळयलें. तर ह्या 20 वर्साच्या भुरग्यान ह्या 20 नेण्ट्या भुरग्याक कित्याक थंयसर गुळो घालून जिवेशी मारले हे म्हणलें सवाल सगळ्या संवसारार सगळ्यांनी विचारलें जावन आसा. तर अशें कित्याक केलें गे म्हणून सोदून काडूंक तांणी थंयसर प्रयत्न केले आनी गरजेचें जावन आसलें. अशें थंयसर तो लोक त्या 20 वर्सांच्या भुरग्याच्या घरा गेले. आवयक थंयसर मेळ्ळे आनी आवय कडेन ताणें विचार केलो. आनी अशें सगळे विचार विनिमय केल्ल्या उपरांत थंयसर तांकां कळोवन आयलें गे ह्या 20 वर्साच्या भुरग्याच्या आवयन हो नेणटो भुरगो आसता आसतना थंयसर आपणाच्या भुरग्याक देवाक सोदूंक जावन क्रिस्ती माऊल्या ताच्या जिणेंत रुतां करूंक जावं तिणें प्रयत्न करूंक ना. ताच्या बदलाक थंयसर त्या नेणट्या भुरग्याक ल्हान आसतनाच पिस्तूल धरूंक शिकयल्लें. आनी आसो प्रतिफळ जावन हो भुरगो 20 वर्सां थंयसर पावता आसतना इस्कालाक वचून 20 भुरग्यांक थंयसर तो जिवेशी मारता. तो एक नवद्वीक कलाकार. पिंतूर सोडोवचें देणें देवान ताका दिल्लें. आनी ह्या कलाकारान एक सोबीत पिंतूर थंयसर सोडयल्लें. जेजूच्या पवित्र काळजाचें पिंतूर थंय जावन आसलें. हें पिंतूर सोडोवन जाल्ल्या उपरांत हो कलाकार ताच्या इश्टाक आपयता आनी अशें म्हणटा, जेजूच्या पवित्र काळजाचें सोबीत पिंतूर हांवें सोडयलें. तर ह्या पिंतुरा विशयांत तुजी अभिप्राय कितें? हो ताचो इश्ट तें पिंतूर बरें करून पळयता, संतोश पावता, तृप्ती ताका भोगता आनी उपरांत ह्या कलाकाराक अशें म्हणटा, हें पिंतूर तुवें भोव सोबीत तरान सोडयलां. हें पिंतूर बरें आसा. पूण ल्हानसो एक विशय हांव तुका सांगूंक खुशी व्हरतां. ह्या पवित्र काळजाचें पिंतूर तुवें सोडयलां
थंयसर एक दारवटय तुवें सोडयलाय पूण थंयसर लॉक वा खीळ म्हाका पळोवंक मेळना. तो बोळ हो कलाकार तेच्या इश्टाक अशें म्हणटा, त्या बागलाक खीळ जावं लॉक हे भायल्यान तुका पळोवंक दिसना, बगर ते आमी थंयसर भितरल्यान सोडयला. हर एक मनीस थंयसर हर एक मनशान ते बाग गेलं आनी त्या बागलाचे लॉक ताणें भितरल्यान थंयसर सोदून काडूंक आसा आनी थंयसर ताणें उक्तें करूंक आसा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, 2 गणितां बरता बरयत जावन आसात. ह्या पयल्या गणितांत थंयसर त्या 20 वर्सांच्या भुरग्यान कित्याक थंयसर त्या 20 जाणां नेणट्या भुरग्याक जिवेचे मारले गे म्हणून थंयसर ताणें सोदून काडलें. आनी हांगासर आनी एक पिंतुरांत ह्या कलाकारान कित्याक थंयसर भितरल्यान खीळ दवरल्या गे म्हणून ताच्या इश्टान थंयसर ताचे कडेन विचारन थंयसर ताणें सोदून काडलें. बाबानो आनी भयणीनो, आमी आधुनीक काळार आसा. संवसार एका कुशीन प्रगतीच्या मट्टाक पावला आनी आनीकय संवसारार प्रगती जावनूच आसा. आनी असल्या संवसारार आमी जियेत आसतना कितें आसा कितें ना, कितें मेळटा कितें मेळना गी म्हणून आमकां सांगूंक थोडे फावटी कश्टांचें जाता. थोड्या दिसां आदीं हांवें एका अंगडीक थंयसर म्हजे मोबायल रिचार्ज करूंक गेल्लो, म्हणजे पोरणे मोबायल. आनी थंयसर वचून त्या अंगडीच्या मालकाक हांवें दाखयलें आनी म्हजे मोबायल रिचार्ज कर म्हूण हांवें सांगलें. तो बोलो तो अंगडीचो मालक अशें म्हणलो, फादर कसले पोरणे मोबायल तुमी काणकोण आसात, आजकाल टच स्क्रीन म्हणल्यार मोबायल आसात, हे पोरणे मोबायल तुमी उडया आनी नवे मोबायल म्हणजे टच स्क्रीन म्हणले मोबायल तुमी खाण घेया. बाबानो आनी भयणीनो, टच स्क्रीन म्हणल्यार संवसारार आमी जिवन आसा. आपडल्यार सक्कडी थंयसर उक्तें जाल्लें आमी पळयता. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हर एक मनशाची जिणी सोदनेर आरंभ जाता. एक भुरगें थंयसर जल्मतना आवय बापायच्या फासलेन थंयसर जियोंक तांच्या संरक्षणाक एक भुरगें थंयसर राखून आसा. आनी एक भुरग्याक थंयसर आवयचो मोग, आवयचें संरक्षण थंय मेळ्ळ्या वेळार भुरगें थंयसर संतोष पावता, समाधान भुरग्याक जाता. आनी अशें भुरगें थंयसर प्रायेक पावता आसतना एक आवय बापाय बऱ्यांतलें भुरगें बरें इस्काल सोदून त्या इस्कालाक आपणाच्या भुरग्याक थंयसर धाडटात. एका भुरग्याचें थंयसर शिकप संपयले उपरांत बऱ्यांतलें बरें काम सोदून काडूंक थंयसर तो तरणाटो वा तरणाटे थंयसर प्रयत्न करता. आनी अशें बरें काम करून एक बरो फुडार बांदून हाडूंक थंयसर एक युवत वा एक युवती थंयसर प्रयत्न करता. आनी अशें प्रायेक पावले वेळार एक बरी सैरीक सोदून कुटुंबा जिणयेक सुरवात करचें आमी पळयता. आनी अशें एक मनीस एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक, एक बरी कुटुंबा जिणी जियोंक कशें गी म्हणून सोदून काडचें आमी पळयता. आनी अशें हे संवसाराचे पैन आखेर जाल्ल्या उपरांत एक बरें मरण मेळा जाय म्हणून एक मनीस त्या सोदनेर आसा. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, विविध वाटांनी मनीस देवाक सोदून आसा. थोडो मनीस नियाळा मुखांतर देवाक भेटता जाल्यार आनी थोडे मनीस होरे विंगड सुवातेर देवाक थंयसर सोदून काडन थंयसर देवाक भेटतात, देवाक मेळटात. देवाची जाणवाय आनी देवाचो मोग संपूर्ण तरान संपूर्ण रितीन आटापोवंक मनशाक साध्य जावंक ना. त्या देखून त्या खातीर देवानच पयलें मेट काडलें आनी देवूच मनशाक सोदून येता आनी थंयसर देव मनशाक भेटता. इस्रायल लोकांक आपल्या विचित्र कृत्या मुखांतर देव थंयसर मेळटा. मोइजे मुखांतर, राया मुखांतर, प्रवादे मुखांतर देव थंयसर इस्रायल परजेक थंयसर मेळटा. आनी ह्या क्रुयेक आपल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडन ताचे मुखांतर देव थंयसर लोकांक मेळटा. म्हणल्यार एब्रेमांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत पयल्या अध्यायांत थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. भावानो आनी भयणीनो, पोरण्या द्वितीय नियमांत 4थ्या अध्यायांत 20 आनी 9 वळेंत थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा. सगळे तुज्या काळजान मनान आनी आत्म्यान सोदशी जाल्यार हांव तुका मेळटलो. जो कोण
सगळे ताच्या काळजान सगळे ताच्या मनान देवाक सोदता खंडीत जावन तो थंयसर देवाक मेळटा देवाक थंयसर तो भेटता. नव्या सल्ल्यान थंयसर आमी वाचले जाल्यार जेजूक सोदून सबार लोक थंयसर आयलो. सांजू वंसो वांजर पयलो अध्याय 35व्या वळींत थंयसर जुवांव आनी ताचे दोग जाण ती शिश थंयसर रावण आयिल्ल्या वेळार जेजू ताणें समकोन वेतलो आनी जुवावन जेजूक पळोवन म्हळें पळया देवाची शेली. आनी हे आयकून जुवांवचे दोग जाण शिश जेजू फाटल्यान गेले आनी अशें जेजू थंयसर घुंवून ह्या दोगां जाण शिशांक विचारता कितें तुमी सोदतात कोणाक तुमी सोदतात. आमी राब्बीक तशें म्हळ्यार मेस्त्रीक आमी सोदता म्हणून तांणी थंयसर सांगलें. तो म्हळ्यार जेजून म्हळें येया आनी पळया. आनी अशें ते दोग जाण शिश जेजूच्या फाटल्यान गेले आनी त्या दीस थंयसर जेजू सांगता रावले. आनी दुसऱ्या दिसा सिमा वचून ताच्या भावाक आंद्रेक सांगूंक लागलो आमी मेस्सियाक सोदलो आमी मेस्सियाक मेळ्ळ्या. आनी अशें आंद्रे थंयसर येवन जेजूचो फाटलाव करूंक लागलो. तर मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, ह्या म्हयन्याच्या 6 तारखेर त्या घराण्याचें फेस्त आमी आचरण केलें. सोमयेच्या परगटणेचें फेस्त आमी आचरण केलें. हे तेग जण राय हे तेग जण ज्योतीश सोमयाच्या म्हणजे बाळका जेजूच्या सोदनेर ते बाईसन गेले. आनी अशें ते बाळकाक सोदूंक वेता आसतना हेरोद रायान थंयसर तांकां आपयलें. त्या बाळकाची सोत्रायण सोदरा करा आनी उपरांत येवन म्हाका सांगा. आनी अशें हे तेग जण राय थंयसर सक्कडी सांडून त्या सोमयाक सोदून ते बाईसन गेले आनी अशें थंयसर ते सोमयाक मेळ्ळे. खऱ्या काळजान नितळ मनान ते सोमयाक म्हणजे बाळका जेजूक सोदून गेल्ले आनी थंयसर बाळका जेजूक ते मेळ्ळे. आपणाचे काणयेक थंयसर तांणी ताका समर्पण दिलें आनी उपरांत मोल बांदूंक तांकां नासली काणयेक म्हणजे त्याच जेजूक घेवन आयिल्ल्या वाटेन न्हय बगार दुसऱ्या वाटेन ते बाईसन गेले. जाकेव जेजूक सोदूंक जेजूक मेळोवंक तो बाईसन गेलो आनी अशें जेजूक भेटचे खातीर थंयसर त्या रुखाक सोडलो. रुंदीच्या रुखाक थंयसर सोडलो आनी जेजू थंयसर आयिल्ल्या वेळार जेजू पयलो थंयसर जाकेवाक मेळ्ळो. जेजू जाकेवाक म्हळें रुखांत रावन सकलो देव आज म्हाका तुज्या घरा रावो जाय. आनी अशें जाकेव सरसर सकलो देवलो थंयसर जेजूक भेटलो थंयसर जेजूक तो मेळ्ळो. रक्तस्रावाची स्त्री 12 वर्सां जावन ती थंयसर कश्टतली. हांवें जेजूक आपडल्यार पुरो जेजूचे वस्तूर आपडल्यार म्हूण ती फाटयेली आनी अशें थंयसर ती जेजूक सोदून गेली. जेजूचे वस्तूर तिणें आपडले आनी थंयसर ती बरी जाली. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, खऱ्या काळजान नितळ मनान जाकेवान त्या रक्तस्रावाची स्त्रियेन जेजूक सोदले आनी थंयसर जेजूक ती मेळ्ळी. जेजूचे मिसांव तेंच जावन नासलें. जेजूचे मिसांव थंयसर जारी करता आसतना जेजू थोडे फावटी फांत्या पारार थोडे फावटी 2 पारां थोडे फावटी सांजेर आपणाचे मिसांव जाल्ले उपरांत वरे विंगड सुवातेर बसून थंयसर तो देवाक भेटतलो. आपूण देवाक भेटची गरज आसली म्हणून तो संपूर्ण तरान जाणा आसलो आनी अशें थंयसर तो देवाक भेटतलो देवाक मेळटलो देवतान तो कुरपा जोडटलो आनी ताच्या उपरांत जें कितें देवतावन ताणें स्विकार केलां ताच्या मिसांवा मुखांतर थंयसर तो हेरांक परगट करतलो. आनी आयच्या वांजेलांत तोच विशय आमी आयकले. लोक थंयसर जेजूक सोदून आयलो कित्याक म्हळ्यार जेजूची तांकां गरज आसली. लोकांनी जायत्या पिडेस्तांक देंवसार लागलेल्यांक थंयसर जेजू सरशीन हाडलें आनी जेजून तांकां सगळ्यांक आपडलें आनी थंयसर तांकां बरें केलें. पयले सुवातेर तांकां जेजूची गरज आसली त्या देखून ते जेजूक सोदून आयले. दुसरें नितळ मनान खऱ्या काळजान ते जेजूक सोदून आयले. तिसरें हो संवसार तात्कालीक जेजूच सर्वस्व म्हणून तांणी चिंतलें आनी अशें थंयसर ते जेजूक सोदून आयले आनी अशें जेजूक थंयसर ते मेळ्ळे जेजूक थंयसर ते भेटले आनी अशें
जेजू लोकांनी आडल्या सगळ्या पिडेस्तांक जेजून थंयसर आपण गुण करून थंयसर तांकां फाटीं धाडले. भावानो आनी भयणीनो, सांता सांतिनीची जिणी आमी व्हरून पळयल्यार सगळी सांता सांतिनींनी तांचे जिणयेंत पयलें तांणी देवाक सोदलें. खऱ्या काळजान नितळ मनान तांणी देवाक सोदूंक प्रयत्न केले. थंयसर तांचे जिणयेंत देवाक ते भेटले, देवाक ते मेळ्ळे आनी अशें तांचे जिणये मुखांत देवाची बरी खबर हेरांक परगट करूंक तांणी प्रयत्न केले. त्या देखून सांत आगोस्तीन म्हणटा, जेजूक म्हजो सडबंदार म्हणलें स्नान हांवें दिलां जाल्यार थंय जावन सोदनाची गरज पडटा. म्हणटसून तो म्हणटा, कोणाक देव मेळ्ळा ताणें मात्र देवाक सोदूंक साद आसा. खंडी जावन आमच्या दिसपडटे जिवितांत आमी देवाक मेळ्ळे, त्या देखून आमी हर एक घडी म्हणले बरी देवाक सोदूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. सांत फ्रांसीस आसीस संवसारी वस्तू सोदून तो गेलो, पूण थंयसर ताका तृप्ती, संतोष, समाधान लाभोंक ना. आनी उपरांत देवाक थंयसर तो मेळ्ळो, देवाक थंयसर तो भेटलो आनी अशें तो म्हणालो, म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. भाग्यवंत तेरेसा म्हणटा, जो कोण नितळ मनान देवाक सोदता ताच्या जिवितांत खंडी जावन देवाक तो भेटता. परत सांत आगोस्तीन म्हणटा, आमची काळजां तुजे खातीर रचल्यान सम्या, तुजे खातीर ती रचल्यान. तुका मेळ्ळ्या करीत, तुका भेटिल्ल्या करीत ती संतुश्ट जावची नात. तर आमच्या दिसपडटे जिवितांत देवाक सोदूंक, देवाक भेटोवंक, देवाक मेळोवंक आमी प्रयत्न करया. तर आमच्या दिसपडटे जिवितांत कुटुंबांत आमी जियेत आसतना, सेत समारे सांगत आमी जियेत आसतना सम्याक सोदून आमी प्रयत्न केला गी. ताच्या शिकवणे मुखांतर, ताच्या सुवार्ते मुखांतर देवाक, जेजूक हांवें सोदूंक प्रयत्न केला. जेजू म्हजो सडबंदार म्हूण ताका हांवें सोदून काडला जाल्यार, ताका भेटला जाल्यार आमचे दिसपडटे जिणयेंत बऱ्या करणे मुखांतर देवाक हांवें साक्ष दिल्या. तर आमच्या दिसपडटे जिवितांत सोम्याक आमी सोदून काडूंक आमी प्रयत्न करया. सोम्याक सोदून काडचे तितल्या सुलाबायचे न्हय, कश्टांचे. ते तेग जावन राय सगळी सांडून सोम्याक सोदून ते बाईसर गेले. जायते कसंकस तांकां भोगूंक मेळ्ळे, पूण सगळी कसंकस तांणी सोंसून थंयसर ते सोम्याक ते मेळोंक गेले, सोम्याक तांणी सोदून काडले. तर आमच्या दिसपडटे जिवितांत कसंकस आयिल्ल्या वेळार आमी भियोवचें नाका. मागीर आमच्या कश्टा मुखांत थंयसर सोम्याक सोदून काडूंक, सोम्याक भेटोवंक, सोम्याक मेळोवंक आमी प्रयत्न करया. बाबार्थाच्या वर्सां आमी आसाव. आमच्या दिसपडटे जिवितांत देवातय आमचो बाबार्थ घट करून सोम्याक सोदून काडन आनी त्याच सोम्याक आमच्या बाबार्था मुखांतर साक्ष दिवंक आमी प्रयत्न करया. आनी अशें आमच्या दिसपडटे जिवितांत एक बरी क्रिस्ती बाबार्थी जिणी आमी जिवंक प्रयत्न करया. आनी अशें आमच्या दिसपडटे जिवितांत हर एक घडी म्हणल्या बरी सोम्याक सोदून काडूंक प्रयत्न करया. आनी हाका जाय जायली कृपा सोम्या कडची आमी मागून घेवया. सर्गींच्या भोव दयाळांनी मोगाळ बापा, बागी दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ्य दिता. हाज्या देवाच्या उतरां मुखांतर आमच्या दिसपडटे जिवितांत तुका सोदून काडूंक तुवें आमकां आपोवन दिलां. ह्या खातीर आमी तुका अर्घ्य दिता. लोक तुका सोदून आयलो कित्याक तांच्या जिवितांत तुजी तांकां गरज आसली. जायते पिडेस्तांक देंवसर लागलेल्यांक तुजे सरशीन तांणी हाडलें आनी तुवें तांकां बरें केलें. तांकां बरें केल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत अर्घ्य दिता. आमच्या दिसपडटे जिवितांत आमी सबारचे पिडेन कश्टता, तर तूं आमकां आपोड आनी आमकां बरें कर. आनी अशें आमच्या दिसपडटे जिवितांत तुवें दिले मेसाव आमी जारी करता आसतना, कुटुंबांत आमी जियेत आसतना, सेत समारे सांगत आमी जियेत आसतना हर एक घडी म्हणल्या बरी तुका सोदूंक, तुका भेटोवंक, तुका मेळोवंक जाय जाल्ली कृपा तूं आमकां फावो कर. आमच्या दिसपडटे जिवितांत तुजी आमकां गरज आसा म्हणलें समजून घेवंक आनी अशें हर एक घडी म्हणल्या बरी तुका सोदून काडूंक जाय जाल्यार कृपा तूं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता.
क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.